नमस्कार. आमी आतां आसा हरमल ह्या गांवांत. हरमलचे जे रस्ते आसा ते तशे पयशे जाल्यार जग प्रसिद्ध आसा. प्रत्येक चतुर्थीच्या पयलीं अशें सांगलें वयता की चतुर्थीक आमी रस्ते सारके करता म्हणून, पण केन्नाच चतुर्थीक आमकां आतां पर्यंत रस्ते दिसूंक ना. ह्या वर्साची चतुर्थी सुद्दां अशीच गेली. आयज चतुर्थीचो 11वो दीस, म्हणजे ऑलमोस्ट चतुर्थी काबार जाली तरी पूण अजून रस्त्याची स्थिती तशीच आसा. केरी टू आगारवाडा सेम परिस्थिती आनी तशीच हरमल टू पाली पेडणे सेम परिस्थिती. केरी टू एका एक आमदार पडटा आनी हरमल टू पाली म्हापसा म्हापसा म्हणजे पेडण्या पर्यंत जर वयच्या रस्त्याचेर जर पळयलें जाल्यार आमकां दोन बापूय मेळटा. एक म्हणजे मांद्रे मतदारसंघाचो एक बापूय आनी एक पेडणे मतदारसंघाचो एक बापूय. आनी दोन बापूय आसले की ना की अशी स्थिती आमकां दिसता. म्हणजे कोण करतलो हे रस्ते सारके, पेडण्याचो बापूय करतलो की मांद्र्याचो बापूय करतलो? आनी म्हणून खड्ड्यांची परिस्थिती आयज आसा तशीच आसा. आनी ताच्या खातीर गेल्या चतुर्थीच्या पयलीं आदी एक 15 दीस पयलीं मांद्र्यांतले जे काँग्रेसचे ब्लॉक कमिटी आसलेली ती सगळी जे PWD खात्याच्या तेचेर धडक मोर्चा आयिल्लो आनी तांच्यांनी अशें एश्युरन्स दिलेली डिपार्टमेंटान की चतुर्थी येवच्या पयलीं पेडण्यांतले सगळे रस्ते, बेजिकली मांद्रे मतदारसंघातले रस्ते आनी पेडणे मतदारसंघातले सगळे रस्ते डागडुजी करतले. म्हणजे निदान आमी गुळे तरी घालून तेचे लोबर मांडून अशें तरी सुळसुळीत तरी करतले. पूण तुमच्या म्हायती खातीर सांगता, आतां पर्यंत गेली 11 दीस आनी तेचे पयलींचे 15 दीस अजून काही डिपार्टमेंटान केल्लेलें ना. केवळ आश्वासनां दिल्लेलें आसा. जालां कितें की जे डिपार्टमेंटान जे ऑफिसर बसलेले आसात न्हू ते हांगासले जावंय जाल्लेले आसा अशेंच म्हणुचें पडटा. इतल्याच कारणा खातीर गेली कित्येक वर्सां पासून ते हांगाच आसा आनी त्यामुळे तांकां खबर आसा की लोक उलय उलय मारतले, लोक बडबडटले, लोक गाळी घालतले आनी परत ते आसले सुचेत येरे म्हाज्या मागल्या अशी परिस्थिती आयज ह्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी करून दवरलेली आसा. आमकां आमी सगळ्यांच्या वतीन मागणी करता की ह्या ऑफिसरांक पयलीं काडपाक जाय. उदाहरण म्हणून सांगता, जेन्ना पावस सुरू जावपाची चालू आसता, आतां एका पावस सुरू जातलो जाल्यार मे म्हयन्यान रस्तो खणपाक PWD permission दिता. आनी म्हणजे तुमकां खबर आसा की मे म्हयन्याच्या उपरांत पावस सुरू जातलो तरी जर तुमी जर NOC खणपाची जर दिता जाल्यार कितले डिपार्टमेंट हलगर्जीपणां करता आनी हाचो परिणाम सामान्य लोकांक हांगा भोगुचो पडटा. सरकारा कडेन मागणी आसा बेगींतल्या बेगीन हे रस्ते जे आसा ते करचे म्हणून.